सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जशें न्हंयेच्या काळार जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. न्हंये तारवान भितर सरलो तो दीस पर्यंत लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो. त्या म्हणसर परियाळो आयलो आनी तांकां सगल्यांक बुचकुळान मारलीं. आनी जशें लोटाच्या दिसांनी घडलें तशें जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो, विकतें घेतालो, लायता खोयतालो आनी घरां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोट सदोमांतलो भायर सरलो त्या दिसा स्वर्गार तावन उज्या आनी गंदोगाचो पावस पडून तांचो सगल्यांचो भस्म जालो. मनशाचो पूत उकटी दिसती पडटलो त्या दिसा तशेंच जातलें. तो दीस येतच कोण पाटसार आनी ताची मुस्तायकी घरांत आसत जाल्यार ती व्हरूंक ताणें सकयल येवचें न्हय. तशेंच शेतांत आसत ताणें पाटी वेचें न्हय. लोटाचे बायलेचो उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो ताचो इबाड करतलो आनी तो इबाड करता तो आपलो जीव सांबाळटलो. हांव तुमकां सांगता, ते राती दोग जाण एका आंतरुणार न्हिदलेले आसतले, पूण तांतल्या एकल्याक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. दोगी बायलो एका दांत्यार दळून आसतल्यो, पूण तांतले एकलेक व्हरतले आनी दुसरेक सांडटले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, सायबा खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोडें आसत थंय गिदूय एकटवतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणे तुका क्रिस्ता.